समूर्थ व बाकणारांक काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजू नाकात. हांव आडूंक न्हय पूण शार्ती पावंक आयला. हांव खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडूंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समूर्थी वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावचें ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका स्वर्गीच्या राजान सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले, पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका स्वर्गीच्या राजान व्हड म्हूण मानतले. पळय बाबड्यानो, जेजू बिश्टी भायली देवस्वां करूं येवंक नासलो. समूर्थ आनी बागणार मोडूंक न्हय पूण शार्ती पावंक, म्हणल्यार आपल्या जिवितांतल्यान मोगाची आज्ञा ताणें पाळली. मोग कितें तो आपल्या जिवितांतल्यान दाखयलो, मोगा पासून कुर्सार मेलो. जायतीं जाणां बाबड्यानो आमी नोवेनां कोत्ता, फेस्तां कोत्ता, लादिनी कोत्ता, सगलीं कोत्ता देवस्वां, पूण मोगाची आज्ञा आमी पाळिना जाल्यार सगलें अमत्या कळसार उदक जातलें. म्हणटच मोगाची आज्ञा आमी पाळुया. हेंच जेजून केलें, आपल्या जिवितांतल्यान दाखयलें. आमी मोगाची आज्ञा पाळून आमच्या शेजाऱ्या सोबे, आमच्या गोंयच्या सोबे मोगाची आज्ञा पाळुया आनी तेन्ना की आमी स्वर्गीच्या राजान पावतले. नाल्यार बेश्टीच भायलीं सगलीं देवस्वां केलीं पूण मोगाची आज्ञा तर पाळिना जाल्यार हांव स्वर्गीच्या राजान पावचो ना.